नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या अपडेटीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. कितें चल्लां गोंयभर, लॉकडावनाची परिस्थिती कितें आसा, कोविडाची परिस्थिती कितें आसा, कोविड सेंटरांची परिस्थिती कितें आसा, कोविड हॉस्पिटलाची परिस्थिती कितें आसा, सगळ्या गजालींचेर गोंयभरच्यान आमकां रिपोर्टर जॉइन जातात. हांव सगळ्यांत पयलीं वता, आमचे सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आसा आमचे बरोबर. महेश, कितें आसा आज अपडेट एडमिनिस्ट्रेशनाच्या लेवलाचेर आनी हेल्थाच्या लेवलाचेर? प्रमोद, पयलीं हेल्थाचें सांगता हांव. काल आमी पळयलें की काल राती मेरेन 196 केसी पॉझिटिव्ह सापडले आणि 129 हे बरे जावन लोक घरा गेले. सो आतां अशें जालां की केसी वाडत आहा दिसान दीस आनी गव्हर्मेंट अशें हांवें आतां उलयतालो हांव कोणां कडेन दुसऱ्यां कडेन बीन, तेन्ना म्हाका अशें कळोन येयलां की एक वेळ आतां कोवीड केअर सेंटरान जेंकां असिम्पटॅमॅटीक जितले आमी दवरतात लोक, इन फ्युचर अशें जावं शकता की तांकां घरान दवरूंक शकतात. म्हणजे जर सपोज कोणाची तयारी आसा घरा रावपाची जाल्यार गव्हर्मेंट ताका अलाव करतलो अशें सध्या एक विचार चल्ला. कित्याक जेन्ना एक पेशंट पॉझिटिव्ह जाता ताका हाडप, ताच्या फाटसून सगळो ते एडमिनिस्ट्रेटीव सगळे जे प्रोसिजर लागता, ताच्या फाटसून मागीर एम्ब्युलन्स आनी गव्हर्मेंट उलयतालो हांव कोणां कडेन, ताच्या मागीर ताच्या फाटल्यान मागीर पोलीस, हेल्थाचे वर्कर, हे सगळे जाणांचो मागीर सगळो ताण पडटा. आणि आतां जर आमी पळोवन गेल्यार जाल्यार केसी कमी जावचे सोडून वाडतच आसा. दुसरी गजाल म्हणजे आनी एक आमी खबर आयकली ती अशी की जेन्ना प्रुडंटान दुसरी खबर म्हणजे आयज सांतिनेज बांद 110 शॉप कलेक्ट केले. म्हणजे मार्केटांतले थंय एक मेळ्ळो म्हणून थंयसरले 35 शॉप कलेक्ट केले. अशें करून तेंच्यांनी फूल फार्मासी कॉलेजीन आयज तेंचे सगळ्यांचे ती एरिया सील करून फार्मासी कॉलेजीन तेंचें टेस्टिंग जालां. दुसरें म्हणजे सीसीपीच्या लेवलार अशें जालां की चडशे वर्कर हे सांतनीज बांदावयल्यान येतात. सुमार 25 वर्करूच तेचे सांतनीज बांदावयल्यान येतात. सो तांकां आतां सध्या तेंच्यांनी सांगलां की घरानूच रावा म्हणून, तुमी भायर सरपाची गरज ना. आनी सगळ्यांक तांकां बाकीची जी काय फॅसिलिटीज म्हणजे तांकां जे कितें तांदूळ ना जेवणाची सगळी वेवस्था केल्लेली आसा. आनी एक बरी गजाल म्हणजे आमी जेन्ना म्हणटा की एक 90 इयर ओल्ड बायल जाणटेली काल एक बरी जावन 23 दिसांनी घरा गेल्या. 90 इयर, ताच्या पयलीं एक 91 इयर बायल जाणटेली बायलूच अशी बरी जाली आनी गेल्या. तिका जेन्ना एडमीट केल्ली तेन्ना तिका सगळे सिम्पटम्स आशिल्ले. अशें ना की जे सिम्पटम नाशिल्ले, तिका सिम्पटम सगळे आशिल्ले, तरी पूण ती बरी जाली आनी घरा गेल्या. सो एक एकदां लोकांचो भंय आसता की बरोच जायना म्हणून, तो एक लोकांनी भंय मनांतलो काडचो. सरकारी लेवलाचेर आनीक आमी गजाल पळयल्या ती काल जेन्ना एज्युकेशनाचो बोवाळ पडलो सर्क्युलराचो, पेमेंट मॅनेजमेंटान दिवपाचो म्हणून सगळ्यांनी ताका अपोज केलो. ते इतलें जावंक शकना म्हणून. तेन्ना एज्युकेशन डिपार्टमेंटान काल सांजचे लेट एक सर्क्युलर काडून सांगला की तांकां सॅलरी घालता म्हणून, पूण ती सॅलरी कशी तांकां डिले जातलो कित्याक तांच्या कडेन तांचो अजून स्टाफ ना म्हणून. आनी एक गजाल म्हणजे गव्हर्नरांची आनी काल जेन्ना गव्हर्नरान स्टुडंटांनी आमच्या लोकपिकाक इंटरव्यू दिलो तेन्ना परत बोवाळ पडलेलो. काल परतून सीएम म्हणजे आयज जे येयला एक हे येयला प्रेस नोट आयला, ताचेर अशें कळ्ळां की काल परतून सीएमाची आनी तांची भेट जाल्या म्हणून. आनी जे कितें गव्हर्नरान जे कितें सुचोवण्यो दिल्या सीएमाक ते सगळे सीएम करतलो आनी ते सगळे पाळपाक येतले. या थँक्स अ लॉट महेश. म्हाका दिसता एक गजाल जी महेशान सांगली, जी आमी 2-3 दीस जाली सतत म्हणटात की कोविड सेंटर्स वाडयत रावन थंय लोक वतात, थंय लोकांक प्रॉपर फॅसिलिटीज नात, जेवण मेळना सारकें, गरम उदक सुद्दां मेळना आनी हो ताण जो आसा वेवस्थेवेलो तो दिसान दीस वाडत वतलो. सो जशी बाकीच्या राज्यांनी ऑलरेडी केलां की जर कोणी असिम्पटॉमॅटीक आसा आनी तांच्या घरांत जर सेपरेट बाथरूम बेडरूम जर आसा आनी 2 BHK प्लस अशी जर घरां आसात किंवा फ्लॅट आसा जाल्यार तांकां घरा कडेन रावपाचो, घरा कडेन क्वॉरंटायन जावपाचो चॉयस दिवचो. कारण ते असिम्पटॉमॅटीक आसतले पण तांगेलें जेवण खाण सगळी वेवस्था जी आसा ती घरा कडेन जातली, रादर दॅन गोईंग टू अ कोवीड सेंटर. ज्या कोवीड सेंटरा वतकीर सद्याक इतली कंप्लेनी आयकुपा येतात की जेवण सारकें मेळना, उदक सुद्दां गरम मेळना. सो ह्यो ज्यो इतली सगळी गजाली आसात तो वेवस्थेवेलोय ताण कमी जातलो आनी जे सिम्पटॉमॅटीक आसात, जांकां प्रॉपर मेडिकल केअराची गरज आसा, जांकां हॉस्पिटलायझेशनाची गरज आसा, तांच्याच खातीर रिसोर्सीस वतले. त्याच बरोबर जे लोक थिकली पॉप्युलेटेड एरिये भितर रावतात, स्लम एरिये भितर रावतात, जांकां सोशल डिस्टन्सिंग शक्य ना, जांचे खातीर सेपरेट रूम किंवा एक टॉयलेट आसपाची शक्यता ना, त्या लोकां खातीर ही कोविड सेंटरां बरे भशेन चलची. जाचेर लागून कोविड सेंटरावेलो ताणय कमी जातलो आनी जांकां खरेंच सरकाराच्या ह्या रिसोर्सिसांची आनी प्रोटेक्शनाची गरज आसा तांची खातीर हे रिसोर्सीस डायवर्ट जातले
आणि सरकाराकय हे जी फॅसिलिटीज आसात त्यो मॅनेज करप बऱ्या पडटल्यो, सोंपें जातलें. आणि म्हाका दिसता आमी फाटली 2-3 दीस जाली सांगतात की खुबशे लोक सध्या टेस्ट करपाक सोदतात पूण त्या कोविड सेंटराच्या भंया लागून फाटीं फुडें जातात. म्हाका दिसता हो जर उपाय जो बाकीच्या राज्यांनी ऑलरेडी केला, हो जर सरकारान आपणायलो जाल्यार हातूंतल्यान 2-3 गजाली जातल्यो. लोक टेस्टिंगा खातीर भायर सरतले, त्याच बरोबर कोणाक कोविड सेंटराचो भंय आसचो जर स्वताच्या घरा कडेन आपूण एक सेपरेट जर रावपाक शकता रुमाक विथ अटॅच टॉयलेट बाथरूम, तो मनीस ते रावपाक शकतलो, ताचे फॅमिलीचे दोळे मुखार उरतलो. आणि त्याच बरोबर सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल, जांकां सरकाराचे रिसोर्सीस जाय तांकां ते रिसोर्सीस पावतले. म्हाका दिसता ह्यो इम्पॉर्टंट गजाल आणि हाजेर जाता तितले बेगीन सरकारान कृती करची इतलेंच आमी मागतात. थंयच्यान हांव आतां वतां वास्को, आणि वास्कोची गजाली दिसान दीस आमी नवीन नवीन जेन्ना काणयो आयकतात तेन्ना खरेंच भंय दिसता. विक्रम आसा वास्को सावन. विक्रम, कितें आहा वास्कोची अपडेट? सर आयज वास्कोन एक बरो व्हडलो बोवाळ पडला. बोवाळ म्हणजे आता इतले लोक सारखे बेजार आसा. म्हणजे आमचो एक आयज वास्कोचो मनीस आपले बायलेक फाटीन दुखता, म्हणजे चड दुखपा लागले म्हणून तो त्या बायलेक घेवन डायरेक्ट जीएमसीन गेलो. जीएमसीन ताचे एडमीट कार्ड हे ते कितें पयशे बिशे कितें वॉट एवर एक्स वाय झेड फॉर्मेलिटीज केली. तो भितर गेलो, दोतोरान ताच्या बायलेक तपासलो आणि जेन्ना ते फुडें कळटा की ताका तो वास्कोचो म्हणून डायरेक्टली डॉक्टरान ताका गेट आउट म्हणलो. गेट आउट म्हणटकर ताणें कितें केलें सर, सोमतोच एक व्हिडिओ केलो आणि तो व्हिडिओ सगळे कडेन व्हायरल केलो की आपल्याक वास्कोचो आसा म्हणून आपल्याक गेट आउट केला. आनी दिस इज नॉट दी फर्स्ट टायम. वास्कोकारांक सद्याक तरी सगळेच गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वेगळे वेगळे जाग्यार, वेदर इट इज पेंजीम, मडगांव, हाजे पयलीं जायते कंप्लेनी आयल्या. इवन गाडी सर्व्हिसिंग सुद्दां घेतना वास्कोच्या म्हणटकर ते लोक मातशे फाटीं फुडें जातात. सो वास्कोकार हे ऑलवेज बीन फॉलोइंग द स्टिग्मा. आनी आतां जालां कितें सर, आतां लोकांचो बरो व्हडलो बोवाळ पडला जेन्ना ही व्हिडिओ व्हायरल जालो. इमिजिएटली कालू सालमेचो जो वास्कोचो आमदार आसा ताणें सांगलें की आमी पयलींच्यान 7 दीस लॉकडावन मागताले, तेन्ना तो गव्हर्मेंटान केलो ना. लॉकडावन करूंक ना, केस्यो वाडल्यो, पूण लोकांक दिसता की सगळो व्हायरस जो आसा गोंयान हो वास्कोकारांनी हाडला आनी वी आर बींग डिस्क्रिमिनेटेड. आनी तांच्यांनी सांगलें की एक व्हेरी सिनियर एडवोकेट हाल्ली, म्हणजे एक एनजीओ अर्ज म्हणून एक एनजीओ आसा, इज वर्किंग अक्रॉस द गोवा स्टेट. ताजो एक तिचे जे एक बायल आसा एडवोकेट, ती जेन्ना CWCन गेल्ली तिकाय तांच्यांनी गेट आउट म्हणलेले. सो आत्तां जाला कितें, सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसान डिस्क्रिमिनेशन करता म्हणून ताणें तो व्हिडिओ काडून ऑलरेडी ताणें हेल्थ मिनिस्टराक धाडला. आणि तांच्यांनी सांगलां की एक हेल्थ मिनिस्टरान क्लॅरिफाय करचें की बाबा वास्कोकारांक करचें कितें. सपोज आतां हे जे जीएमसी आसा इज अ गोवन फॅसिलिटी फॉर एवरीबडी. आणि जेन्ना वेगळे वेगळे लोक दुसरे दुसरे जागा वयल्यान थंय वता आणि जेन्ना तरी थंय एमर्जन्सी, आणि जरी मनीस एक भायल्या भायर थंय जीएमसीन भिवन तरी थंय गेलो आणि ताका जरी एक एमर्जन्सी आसतना ताणें कितें करचें, फॉर्मेलिटी, वॉट आर द फॉर्मेलिटीज, वॉट इज द SOP इफ देर इज एनी, म्हणजे ते क्लॅरिफाय करता. ताजे मागीर सद्याक तरी संकल्प आमोणकरान ताजे मागीर एक इशू रेज केलो. ताणें म्हणलें की जे हो इन्सिडंट घडला हाजे म्हणटा ते जबाबदार गव्हर्मेंट आसा की तांच्यांनी केन्नाच हाजे बद्दल कांय एक्शनूच घेवंक ना. कितलेशेच दीस जाले आमी लॉकडावन मागताले, केसो वाडीत गेले, पूण आयज जेन्ना सगळे लोक वास्कोकारांक डिस्क्रिमिनेट करता आणि एस्पेशली अ डॉक्टर, म्हणजे डिस्क्रिमिनेट करपाक जेन्ना ऑफिसान जरी कोणी वता इट इज ओके, म्हणजे त्या लोकांक भंय दिसता आसतलो. बट डॉक्टर इज सपोज टू बी युनिफॉर्म इन ट्रिटींग एवरीबडी. म्हणजे तो वेदर इज पुअर ऑर रिच ऑर खंयच्या गांवाचो, तांचे धर्म ते की लोकांची लायफ सेव्ह करपाचे. जेन्ना एक डॉक्टर एक मनशाक हू इज इन सिवियर पेन आणि कम टू दी हॉस्पिटल एज द लास्ट पॉइंट ऑफ रिलीफ, म्हणजे आपण दोतोरा कडेन वतलो आणि सारको जातलो, जेन्ना ताका सगळ्या मुखार पब्लिकली गेट आउट म्हणटा, ताणें डायरेक्ट मागलां की सीएमान आणि हेल्थ मिनिस्टरान इमिजिएटली वास्कोकारां कडेन माफी मागची आणि वास्कोकार हे सहन करून घेवचे ना, की कित्याक ते डिस्क्रिमिनेशन इज गॉन बियॉन्ड. म्हणजे जेन्ना बारीक ऑफिसांनी बी जाता इट इज ओके, बट वेन अ डॉक्टर स्टार्ट्स डिस्क्रिमिनेटिंग अ पर्सन इट गोज टू अ डिफरंट लेवल. सो हांगा सद्याक जेन्ना हो व्हिडिओ व्हायरल जालो, लोक सगळे म्हणटा की आमचो एअरपोर्ट आसा, जेन्ना हे जे ऑफिसर आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसर जावं, डॉक्टर जावं, डीन जावं, मिनिस्टर जावं, हांकां गोंयच्या भायर वचपाक आमच्या एअरपोर्टांतल्यान वचपाक जाय, आमच्या एअरपोर्टांतल्यान येवपाक जाय. हेच भायले जो मनीस आहा मडगांवचे, वास्कोचे, पणजेचे, म्हापशेचे आमकां तरी डिस्क्रिमिनेट करता. दे आर युजींग अ फॅसिलिटी लायक एअरपोर्ट. वी हॅव नेवर सेड एनीथिंग. कितलेशे प्रॉब्लेम जाल्या. सो अशें हे लेवलाचेर सद्याक सोशल मिडियाचेर हाजेर डिस्कशन चालू आसा. सर दुसरी गजाल म्हणटा ती आमी जशें हायलायट केल्ले फाटीं
की कोविड सेंटरांनी बेड्स अवेलेबल ना जावं थंय एडिक्वेट फॅसिलिटीज ना आनी ताका लागून लोकांक ते सद्याक शिफ्ट करना. तशी आमकां एक गजाल आयकूंक आयल्या की सद्याक तरी जुवारी एग्रोकेमिकल जी कंपनी आसा जाणे इट वॉज द फर्स्ट इंडस्ट्री टू टेस्ट पीपल थ्रू प्रायवेटान टेस्ट करून 150 लोकांक टेस्ट केले. काल सांजे मेरेन सर अराउंड 98 पीपल आर देर हू हॅव टेस्टेड पॉझिटिव्ह. पूण तांकां अजुनूय काय तांकां मेसेजूय येवंक ना आनी तांकां कॉलूय येवंक ना. आनी जे पयलीं रावंडाक म्हणजे 2-3 दीस पयले 23, 24, 25 जे जाल्ले ते अजूनही घरा कडेन आसा अशें आमकां युनियनांनी लिडर जे तांचे वर्कर युनियन आसा तांच्यांनी सांगलां की अजूनही तांकां व्हरूंक ना आनी दे आर गेटींग वन स्ट्रेट रिप्लाय की आमचे कडेन बेड्स ना. आनी नाव दीस इज बिकम अ व्हेरी कॉमन थिंग. म्हणजे आतां वेलसावची आमी केस पयली, आतां जुवारीची आमी केस पयले. सो प्रॉबब्ली देर इज अ टायम म्हणजे आतां एडमिनिस्ट्रेशन हॅज टू कम आउट क्लियर. आतां जाता कितें सर जेन्ना एक मनशाक कोणी हॉस्पिटलान व्हरना ताजे जे सरावंडींग एरिया आसा ताजे जे सरावंडींग घरां आसात थंय सर पॅनीक जाता. म्हणजे जेन्ना मनशांक कळटा की हो मनीस पॉझिटिव्ह आसा 3 दीस जाले 4 दीस जाले घडये केन्ना कितें आसता सर तो पॉझिटिव्ह आसता ताची बायल जी आसता ती नेगेटिव्ह आसता ताची भयण जी आसता नेगेटिव्ह आसता. आनी ती भयण समज थंय बाजारान गेली अख्ख्या गांवान बोळ पडटा की ह्या मनशांच्या घरांतल्यान लोक भायर सरता. ना डेफिनेटली विक्रम, दॅट इज वॉट वी आर सेईंग. कारण त्या खातीर ही जी नवीन पॉलिसी आसा की जांच्या घरा कडेन 2 बेडरूम एंड प्लस एकोमोडेशन आसा आनी जे जांकां कसलीच सिम्पटम्स ना पूण जे पॉझिटिव्ह टेस्ट जातात तांणी होम क्वॉरंटायन करून घेवचें, सेपरेट रावचें, सो दॅट गव्हर्मेंटाचे जे रिसोर्सीस आसात ते जांकां गरज आहा तांकां तांचे म्हऱ्या पावतले. जे थिकली पॉप्युलेटेड एरिये भितर रावतात जंय सोशल डिस्टन्सिंग शक्य ना, सेपरेट टॉयलेट बाथरूम ना, तांकां पावतले. आनी त्याच बरोबर म्हत्वाची गजाल हांव गोंयकाराक परत एक याद करून दिता. एम्ब्युलन्सी 8च आसात. केसी दिसाक 200 जावपाक लागल्यो. कितलीं जाणां पिकअप करतले आनी कशें पिकअप करतले? सो हो जो प्रश्न आसा हो एकाच हातूंतल्यान सुटपाक शकता. ते म्हळ्यार जे गोंयकार तांचे कडेन सेपरेट घरा कडेन वेवस्था आसा आनी जे असिम्टोमॅटीक आसात तांची घरा कडेन वेवस्था, जांकां गरज आसा तांचे खातीर कोवीड केअर सेंटर. येस, थँक्स अ लॉट विक्रम. हांव थंयच्यान मडगांव वतां. सावयो डायस आहा आमचे बरोबर. सावयो, कितें आहा मडगांवची अपडेट घेवया आनी मागीर गोंयच्या बाकीच्या वाठारांनी या. सर काल एक बेकाराचे डेथ जाले सो तेका लागून सर मडगांव जायतो मडगांवकार लोक मातशे आबू जाला. म्हणजे एक बेकारा जावपाक शकता. मडगांव जायते बेकार आहा सो तेजे वरवीं गोंयचे स्प्रेड जावपाक शकता म्हण तेणी ऑथॉरिटीजांक मागला जे बेगर हांगा थंय भोंवता तो आहाय फुडें ते बेकाराचे हितून कॉन्टेक्ट येयला आसतले सो तांकां टेस्ट करचे म्हण सो तांकां खंय व्हरून दवरचे म्हणजे देर इज नो मोर ट्रान्समिशन इन द सोसायटी. सो सेकंड सर आयज आयकोंक येता की कुंकोळी थोड्या वाड्यांनी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन जायना कित्याक तांचे थोडे वर्कर्स आहा ते पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्यात. सो लोकांचे थोड्यांचे घरा कडेन गार्बेज सारकी हे जाला आनी देर इज nothing that the people can do. म्हणजे लायक गार्बेज खंय उडोवपाची दॅट इज अ क्वेश्चन मार्क. तर सांगते रियल म्हणजे सर आयज सकाळ एक केस मेळ्ळा तो मेवला तो स्वीट मार्टाचेर काम करतालो आनी तेका लागून आतां बाकीचे जे तेगे सरावंडींग उदक थंय रावतालो न्हू थिंगा टेस्टिंग चालू आसलें इन द मॉर्निंग. सो एनदर थिंग दॅट आय वॉन्ट टू टेल इज रिगार्डिंग एसेन्शियल सर्विसीस. सर आयज एसपी आमचो सावथाचो होलसेल फिश मार्केट आमचे रिटेल एचजीपीडी मार्केटान भोंवतालो आनी सर थिंगा एकूच शॉप ओपन आसलें दॅट वॉज अ जनरल स्टोर आनी थोडो लोक थंयसर घेतालो. तर जेन्ना एसपीन रावंड मारलो आनी मागीर ते शॉपाक गेलो ते शॉपकारांक सांगपाक लागलो बंद कर. पूण तो मागीर म्हाका उलोवपाक मेळूंक ना. सर ओन्ली थिंग इज सो वॉट इज एसेन्शियल सर्विसीस दॅट इज ऑन. कित्याक थोडे कडेन सर जनरल स्टोर ओपन आहाय आनी थोडे कडेन पुलिसूय सांगता जनरल स्टोर बंद कराय म्हूण. तितून कितें जाता लोक मागीर आबू जाता न्हू कांय ना मरे थोडे म्हणटा बाजरान गेले आनी सगळे बंद म्हणटा सो कितें तरी मेळ्ळें न्हू. आतां मेडिकल स्टोर ओपन आहाय तशें तरेन सर शॉप्स बी ओपन मेळ्ळी 2-3 सो लोकांक कितें घेवपाक जाय तें घेवपाक जाता. दिस इज द सिच्युएशन इन मारगांव. एब्सोल्युटली करेक्ट सर. हांव परत सांगता सगळ्या ऑथॉरिटीच्या अंडरस्टँडिंगा खातीर सांगता की एसेन्शियल सर्विसीस जेन्ना ओपन आसात तेन्ना जनरल स्टोर्स बी ओपन आसपाक जाय. जर तुम्ही जनरल स्टोर्स बंद करपाक लागले जाल्यार लोक परत पॅनीक जातले. अशें करनाकात. स्वताची अक्कल वापरून उगीच कोणाकय बंद करनाकात. ज्यो एसेन्शियल सर्विसीस आसात त्यो ओपन आसूं दी. कारण जे पॅनीक बायींग जाले फाटली 3-4 दिसां भितर ताचो कितलो फटको बसतलो ते आमकां फुडले 8-10 दिसांनी कळटलें.
ह्या लॉकडावनाच्या टायमार आनी फुसांव करनाकात, गायडलायन्सूय लेट इश्यू जाल्ल्यो ती पुरो. म्हाका दिसता हे इम्पॉर्टंट आसा. नॉर्थाक जनरली कांय प्रॉब्लेम ना, सगळे एसेन्शियल सर्विसीस चालू आसात. सावथाकूच हो प्रॉब्लेम कित्याक जाता म्हाका खबर ना. सकाळसान आमकां कितल्याशा कडच्यान सावथा सावन हो रिपोर्ट आयला की गरज नासतना जनरल स्टोर्स आनी एसेन्शियल सर्विसीसाची दुकानां बंद करता हांव. कोण करता आनी कित्याक करता म्हाका दिसता एडमिनिस्ट्रेशनान इमिजिएटली पळोवपाची गरज आसा. या सवयो मारगांव आतां टोटल 129 सिम्पटमॅटिक पेशंट्स PSI हॉस्पिटलान आसा आणि तसंच क्लाफास अजून हॉस्पिटलान आसा पण दोतोर म्हणटा ही इज कम्प्लिटली स्टेबल. मे बी लेटर ऑन दे विल गिव हिम डिस्चार्ज सो ही गो होम. ओके थँक्स अ लॉट सावयो. तुमच्या नांव विनायक अमरावता साखळे आनी दिवचलची अपडेट घेवया. विनायक कितें अपडेट वॉट इज हॅपनिंग देर? थंय कोविड केअर सेंटरूय नवीन ओपन जाला म्हण आयकलां. कितें ऑन ग्राउंड सिच्युएशन? हय सर, हांव कोविड केअर सेंटर कडेन मातसो मागीर येता. पयलीं हांव सांखळेचें सांगता. आयज सांखळेन 2 पेशंट गावले, एक कुडण्या गांवान आनी एक सुर्ला ह्या गांवान नवीन पेशंट गावलो. दोगूय जाण असिम्पटमॅटीक आहा. आनी सेकंडली केरी परये ह्या गांवान आयज 10 पेशंट गावले. एक्चुअली ते 70 पडटा, इट काउंट्स इन 70, बट सांखळे सेंटरान टेस्ट केल्ल्या कारणान तेचो रिपोर्ट म्हाज्या कडेन येयलो. सेकंडली दिवचले, काल जशें आमी म्हटलें की दिवचले कोविड सेंटर जाता, ते काल लेट इव्हनिंग आमकां कळ्ळें की दिवचले जे केशव सेवा साधना जे स्पेशल भुरग्यांचे स्कूल आसा ते कोविड केअर सेंटर म्हणून काल सांजचे सांगले, डिक्लेअर केले. एका 60 बेड्स 60 खाटांचे ते कोविड केअर सेंटर आसा आणि सध्या थंय 15 पेशंट एडमिट जाल्लेले आसा. हांव हांगा एक सांगूंक सोदता की हे कोविड सेंटर जे आसा ते फक्त असिम्पटमॅटीक पेशंटा खातीर आसा, म्हणजे जांकां कांयच सिम्पटम्स ना बट त्यांचे टेस्ट पॉझिटिव्ह येयला. सो लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना की ते भायर सरतले मागीर आनी कोण येयले तांकां कॉन्टेक्टान येयले जाल्यार कितें जातलें. तांकां सगळी फेसिलिटीज थंय सध्या प्रोवायड केल्लेली आसा. सोर्सीसा कडसून सांगले अशें कळटा की भितून जी सध्या फेसिलिटीज आहा ती खूब बऱ्या प्रमाणात दिल्ली गेलेली आसा आणि सध्या 15 पेशंट थंय ऍडमिट आसा. आमचे दिवचलचे जे सेफ टेस्ट काढलेले त्याचे अजून रिझल्ट येवंक ना. थँक्स अ लॉट विनायक. आम्ही मुखार या म्हापशा श्याम सुंदर फट्टे आमचे बरोबर म्हापशेची अपडेट घेवया आणि थंयच्यान मागीर पेडण्या या. श्याम कितें आहा म्हापशेची अपडेट? श्याम आवाज या गो बोथ म्हापशाची आणि बार्देशाची जर अपडेट घेतली जाल्यार दिसान दीस पेशंट वाडतूच आसा. कलंगूट एक काल मेळ्ळो, आयज शिवोले सडयान आनी एक मेळ्ळो. आनी मेन सांगपाचें म्हटल्यार जे म्हापशांचे रिपोर्ट काडलेले, थिवी पयर मेळ्ळेले तेंचे रिपोर्ट काडलेले, शिवोले रिपोर्ट काडलेले, खूब रिपोर्ट येवपाक खूब लेट जाला. अजून मेरेन आतां पासून आमी हेल्थान फोन करून विचारले की कितें जालां, तर अजून रिपोर्ट येवंक ना. तेका लागून कितें जाता, रिपोर्ट येवंक ना म्हणटकीर ते लोकूय बीन बेफिकीर कशे रावतले कशे दिसता. आनी मागीर बाकीच्यांकूय संशयाचो हे कसो जाल्लो आहा सध्या अशें. पूण डेलीच्या डेली एक दोन वाडतच आसा. म्हापशान आतां म्हापशानूच पयलें जाल्यार 37 वयर जाल्यार. दुसरें कितें जालां, आतां परवाच्यान हें जाता, श्रावण स्टार्ट जाता आनी आयज आनी फाल्यां सांगपाचें म्हणजे गोंयकार थोडे यंग भुरगे मेळून गटारी साजरे करतात. दुसरें सांगपाचें म्हणजे गटारीच्या हितून चिकनाच्या हेका लोक हे करूंक गेला पण चिकन ना, कोणाक तांतयां मेळना, नुस्तें ना, कित्याक थोडे म्हयनोभर चवथ जायसर नुस्तें खायना. अरे गटारी ती सद्याक तुका लिकर शॉप्सूय बंद आहात. चिकन आनी तांतयाची कितें म्हणटा, गटारी म्हणटा लिकर शॉप्सूय बंद आहा सध्या. लिकर शॉपूय बंद आसा. त्यामुळे लोक मातशे सारखे बेजार जाल्ले भशेन अशें दिसता मार्केटान येतात. थँक्स अ लॉट फट्टे. म्हाका दिसता ह्यो खूब गोंयकारांच्यो वेदना आसतल्यो ज्यो तुमी व्यक्त केल्यात सध्या लॉकडावनांतल्यो. हांव जो पॉयंट करतालो की होम क्वॉरंटायना विशीं जर पॉझिटिव्ह आसा, असिम्पटॉमॅटीक आसा, खुबशे लोक विचारतात की जाल्यार होम क्वॉरंटायन जाल्यार मेडिसिन्स कितें? जर मनीस असिम्पटॉमॅटीक आसा ताका कोविड सेंटरा व्हरून सुद्दां कोण कांयच मेडिसिन्स दिना. यू आर पॉझिटिव्ह बट यू आर असिम्पटॉमॅटीक,
सो कोविड सेंटराक व्हरून सुद्धा कांयच मेडिसिन्स दिना. सो रादर देन बर्डनिंग कोविड सेंटर्स इट इज आनी थंय वतकीर परिस्थिती अशी आहा, ताण इतलो वाडला की सारकी फॅसिलिटीज सद्याक ना. गव्हर्नमेंट इज ऑल्सो स्ट्रगलिंग टू कोप अप. सो त्या खातीर आमी म्हणटाले की जर आनी मोस्ट ऑफ अवर पेशंट्स आर असिम्प्टोमॅटीक. सो जर असिम्प्टोमॅटीक आसात जाल्यार घरा कडेन जर रावले, सेपरेट रुमा भितर जर रावले, तुमचे फॅमिलीचे दोळे मुखार उरतले आनी कसलीच मेडिसिनां घेवपाची गरज ना. जर फाल्यां कितें जिवाक त्रास जाता असो दिसता जाल्यार हेल्थाक इंटिमेट करून करपा जाता आनी जांकां जिवाक त्रास जाता अशें दिसता त्याच मनशाचेर फोकस करपाक हेल्थ डिपार्टमेंटाक आनी हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चराक मेळटलें हो पॉयंट. सो प्लीज नोट दॅट. हांव थंयच्यान पेडण्यां वतां. मकबूल आसा आमचे बरोबर. मकबूल, कितें आहा पेडणेची परिस्थिती? वॉट इज द अपडेट टुडे? सर, पेडणेची अपडेट म्हटल्यार सर आयज लॉकडावनाचो दुसरे दीस. माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकतात, पण कोरगांवान आयज मेडिकल शॉप ओपन ना आणि मिल्क शॉप वालो जस्ट आताच क्लोज करून गेला तो. पण मेडिकल शॉपची गरज आसली, पण तो कित्याक येना तर 2 वाड्यार अशे कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्या खातीर तो येवपाक भियाला. आणि दुसरी गजाल म्हटल्यार सर 277 स्वॅब टेस्टिंग केल्ले, पण वारकंड हांगा 93 नेगेटिव्ह मेळ्ळ्या. तर लोकांच्या मनांसून एक भय आसले न्ही, ते खंय तरी मातशे दूर जाले अशें दिसता. कित्याक चडशे टेस्टिंग केल्या उपरांत भय आसताले की आपण पॉझिटिव्ह आयले कितें करतलो आनी काय. पण आयज 93 जे नेगेटिव्ह मेळ्ळ्या खातीर लोकांच्या मनासून भय गेला आणि ते खंय तरी आता टेस्टिंग खातीर फुडें सरतले. आणि एक दुसरी गजाल म्हटल्यार सर केरी हांगा न्ही 16 कोटीची प्रोटेक्शन वॉल कोलॅप्स जाल्या आणि ह्या कोलॅप्स जाल्या खातीर थंयसरल्या लोकांनी कॉन्ट्रॅक्टरांनी खंय तरी लो मटेरियल वापरल्या खातीर अशें जाला. रस्तो व्हांवन गेल्लो तोच कॉन्ट्रॅक्टर न्ही मरे? काय अजून ते काय डिटेल खबर ना सर. पण आता पेडणे तालुक्यात सर खरें म्हटल्यार सर प्रत्येक गांवांत जे रस्ते आसात किंवा आनी खंय तरी प्रोटेक्शन वॉल आसात एकदम लो क्वॉलिटीचे जाल्लेले आसात. काय खबर ना, पण सर आता चडशे करून हे 2-3 दिसान खंय खंय प्रोटेक्शन वॉल रस्तो तर अख्खो उकळून येयलेलो आसा सर. खडी बीन पेडण्या भितरले कॉन्ट्रॅक्टर सोदचे पडटले आमकां, कारण तुमचे मंत्री वादग्रस्त, रस्तेय वादग्रस्त, कॉन्ट्रॅक्टरूय वादग्रस्त, अश्यो बऱ्योच गजाली जाल्या. थँक्स अ लॉट मकबूल. हांव थंयच्यान फोंडे वतां विवेका मरे. विवेक, कितें आहा फोंडेची परिस्थिती? प्रमोद, पयली गजाल हांव आतांच तुमी जे डिस्कशन केलें, विक्रमान सांगलें की पेशंट जेन्ना पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्या उपरांत 3 म्हणल्यार उरता व्हरनासतना हॉस्पिटलान कोवीड केअर सेंटरान. तशी फाटल्या फावटी म्हाका तळावली 3 दीस पेशंट 2 पेशंट उरले आनी गांवचे सगळे लोकांचे पॅनीक सिच्युएशन जालें. म्हाका दिसता मान्य आसा 108 गाडयो कमी आसा, पण म्हाका दिसता फोंडेच्या आमदारानूय एक सूचना केल्ली गव्हर्मेंटाक की जशी तुमी इलेक्शनाक ज्यो गव्हर्मेंट व्हेकल्स आसा त्यो तुमी इलेक्शनाक सगळ्यो व्हेकल्स वापरतात, तुजे समज जर हेंकां सिम्पटम्स ना पण हेंकां एटलिस्ट हॉस्पिटला पर्यंत पावोवपाक तरी त्यो गाडयो सद्या वापरच्यो. कारण गांवांत उरलेल्या कारणान 3 दीस जेन्ना उरता तेन्ना सगळे सिच्युएशन पॅनीक जाता आनी कोणूच तांकां हेल्प करपाकूय पावना, जावं मेडिकल टिमूय थंय येवपाक शकना. तेन्ना ह्यो गाडयो तेन्ना वापरच्यो म्हणून. दुसरी हांव वयता हेजेर फोंड्या लॉकडावन सेकंड डे आयज. आतां बरे तरेन लॉकडावन चालू आसा. फक्त काही मोजक्योच गाडयो प्रायव्हेट ज्यो भायर सरतात सोडल्यो जाल्यार सगळीं शॉपां बंद आसा. फोंडा म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सनाचें म्हणणें आहा की लॉकडावन समज जर वाडयता जाल्यार डेली वेजीस जे वर्कर आहात तेंचे चिंतपाक जाय. कारण जे डेली वेजीस वर्कर आहा ते सगळेच काय सामान एकदम व्हरूंक शकना, दवरूंक शकना घरा कडेन. जाल्यार एक ग्रोसरी शॉप आनी एक व्हेजिटेबल शॉप प्रत्येक वार्डान ओपन दवरचें अशें तेजें म्हणणें आसा. दुसरी गजाल मोल्या जो चॅकपोस्ट आहा थंय फक्त जे व्हेकल्स म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल आसा तेंचेच येवप चालू आसा. ज्यो बारीक गाडयो आसा तेंचे व्हडलीचे गाडयो एंटर जायनात. म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार ढवळे जेन्ना 8 केसी मेळ्ळ्यो कोवीड पॉझिटिव्ह, रस्त्यार सायडीक जी घरां आसलेली, ज्यो बिल्डिंगी आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो सरपंचान फुडाकार घेवन फायर स्टेशनाक सांगून सगळ्यो सॅनिटायज केल्यो. पण जी घरां खंय तरी कुळागरान आसा थंय हेंची गाडी पावना आनी हेंचे पायप ते थंय पावयना कारणान सॅनिटायज करपाचो प्रॉब्लेम जाला. सो सरपंचान सुचयलें की तांकां एक कीट दिवचें जेणे करून तो घेवन
स्वता कुळागरान आसा घरा ती सॅनिटायज करपाक तांकां हेल्प जातलो म्हणून सावयवेरें हांव वयतां. सावयवेरें म्हाका दिसता बेतकी खांडोळा अजून पर्यंत लॉकडावन आसा. पयलींच म्हाका दिसता हो लॉकडावन जावच्या पयलीं बेतकी खांडोळा लॉकडावन जाल्लो जो वाठार आसा तितूंत भितर म्हाका दिसता एक 2-3 पायलटांचो विशय आसा की ह्या पायलटांनी म्हाका दिसता सांतिस्त्यो त्या सायडीन जायती भाडी मारलेली पण तांकां आतां कळना की ऑलमोस्ट कोणाक लोकांक तेंच्यांनी सोडल्या पावयल्या आनी हे जेन्ना लॉकडावन जालें तेन्ना हे आजून चेक करपाक अजून वचोंक ना. सो केसीस वाडपाचोय प्रॉब्लम जावपाक शकता. या थँक्स अ लॉट विवेक. आमी परत तेच सांगतात की ही कुफुसांव वाडची परस जी आमी येदो सावन सिस्टम सजेस्ट करतात ती जर सरकारान घाली जाल्यार म्हाका दिसता बरेच प्रश्न सॉल्व जातले. आनी त्याच बरोबर व्हेरी क्लियरली जशें गव्हर्नराच्या मिटिंगे भितर सीएमाचे उलोवणी जाल्ले की तालुका लेवलाचेरूय एक कोवीड सेंटर आसचे जाका लागून सेग्रिगेशनूय जातलें. सो जे सिम्टोमॅटीक पेशंट आहात पण तांकां हॉस्पिटलायजेशनाची गरज ना तांकां ह्या तालुका लेवल कोवीड सेंटरां भितर जांकां हॉस्पिटलायजेशनाची गरज आसा ते हॉस्पिटलां भितर आनी जे सामके असिम्टोमॅटीक आसात आनी जांचे कडेन घरा कडेन 2 बेडरूम प्लस व्यवस्था आसा ते आपल्या घरा भितरच अशी जर एक 3 लेवलांची जरी व्यवस्था तयार जाली जाल्यारच आमी सद्याक जो रेट आसा आनी नंबर्स जे आसात ते टॅकल करपाक शकतले. हांव लास्ट वता मयुरा मार्याक सांगे केपें आनी कुडचडें. मयूर कितें आहा अपडेट? प्रमोद काल सांजचो जो मेडिकल रिपोर्ट येयलो तेजेर कुडचड्यार 4 आसले ते 8 जाण पॉझिटिव्ह म्हणून मेळ्ळे. लोकांक हांगा मातसो आवाज जालो लोक फोन मारपाक लागले आमकां आनी विचारपाक लागले कितें जालें काय म्हणून. म्हळ्यार हांव लोकांक क्लियर करपाक सोदतां जे 8 जाण जाले म्हणटा ते 4 जाण जे आसा ते काकोडा मेस्टवाडा हांगचे थंयची एक चली आसलेली ती लग्न जावन साखळी दिल्ली आनी त्या चलयेक मेळपा खातीर तेंगे फॅमिली भावज आनी आपल्या दोनी भुरग्यांक घेवन थंय गेल्ली आनी थंय वचून साखळी ती डिटेक्ट जाल्ली आसा आनी ती साखळी क्वॉरंटायन जावन साखळी हॉस्पिटलांत एडमीट आसात. म्हणटकीर हांगा काकोडा कांयच हें ना फॅमिली सगळी नेगेटीव्ह मेळिल्ली आसा. तशेंच सकाळी एक लोकल पेपराचेर एक न्यूज केल्ली 60 गांधीवाडा कुडचडे 60 पॉझिटिव्ह म्हणून. ती न्यूजाचो एक फास्ट मिस्टेक जाली ती नेगेटीव्ह बरोवपाचें तेणी पॉझिटिव्ह बरयल्या. पण लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना कित्याक लोकांनी खूब जाण फोन येयले लोक म्हणपाक लागले कितें जालें कांय जायना. 60 लोक ते भुरगे चॅकिंगा व्हेल्ले ते नेगेटीव्ह येयल्ले पूण हेजेर चुकोन बाय मिस्टेकली प्रिंट चूक जाली म्हणून ते पॉझिटिव्ह जाल्या. लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना. हे तशेंच केपें पळोवपाक गेल्यार केप्यां 23 काल सॅम्पल्स व्हेल्ले आनी आज 22 व्हेल्यात पूण अजून पर्यंत रिपोर्ट येयलो ना तेंचो आनी हे आसा ते विलिंगली गेल्ले अशी न्ही कोणा कॉन्टॅक्ट जाल्ली रिपोर्ट न्ही हे म्हणटकीर थंय कांय पॅनीक जावपाची गरज अशी ना. तशेंच लॉकडावन विशयी पळोवपाक गेल्यार लॉकडावन 100% आसा म्हणल्यार ग्रोसरी बीन तशी न्ही सगळो 100% मेडिकल सोडल्यार आनी सकाळ फुडें दुदाचो जो 1-2 वर सोडले जाल्यार फूल सांगे केपें सावर्डे आनी कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी 100% लॉकडावन आसा. तशेंच मेन म्हणटा आतां हेणे सावयन म्हणल्यार गार्बेज कलेक्शन म्हणल्यार कुडचड्यार एक अशी बरी गजाल जाल्ली आसा गार्बेज कलेक्शन फूल फ्लॅश चालू आसा अजून पर्यंत खंयच बंद ना. जे म्युन्सिपालिटीचे रुजारियो तांता जो म्युन्सिपालिटी कॉन्ट्रॅक्टर जे करता तोय थंय करता. तशेंच निलेश काब्राला अंडर जे फ्री गार्बेज कलेक्शन सोडला पंचायत शेळडे पंचायत ते त्या तरेन चालू आसा. म्हणजे एक बरी गजाल एक ते बिंदास जे लेबर काम करता ते बरे तरेन काम करता लोकांनी तेंकाय कॉपरेट करचे कांय म्हणची न्ही अशी लोकांक एक मागणी आसा सगळ्यां कडेन. ओके थँक्स अ लॉट मयूर. हांव इतल्याचेर थांबता म्हजो वेळ सारको सोंपला पूण म्हाका दिसता 2-3 ज्यो म्हत्वाच्यो गजाली आज आसात त्यो म्हळ्यार पयली असिम्टोमॅटीक पेशंटांचे होम क्वॉरंटायन तालुका लेवल कोवीड केअर सेंटर जंय सिम्टोमॅटीक पेशंटाक दवरतले आनी जांकां एब्सोल्यूट मेडिकल केअर गरजेची आसा तांचे खातीर हॉस्पिटलायजेशन. त्याच बरोबर एसेन्शियल सप्लायज ज्यो आसात त्यो ओपन आसपाक जाय. त्यो कोणेच आपली तकली वापरून बंद करपाच्या भानगडीत पडचे न्ही. आनी लास्ट वास्कोकारां विशीं डिस्क्रिमिनेशन करचें न्ही जशें आज जो व्हिडिओ आयला तातूंतल्यान दिसता. हांव इतल्याचेर थांबता. थँक्स फॉर वॉचिंग दीस ब्रॉडकास्ट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.